देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आज आमी जिव्या हळदीचें लोणचें करया। तुमकां गोत्तू ना जाल्यार हांव दाखोवन दिता। ही जिवी हळद बरी करून धुवन तिक्केशें सुकोवचें आनी मागीर ताची कात आमी काडीचे। हांगा पळया, एका सुरयेंत तुमी कात काडूंक जाता, पूण कात काडटना तें हळडुवें लागता तुमकां हळदीचें, देखून तुमी ग्लव्ज घालून हें कातरीचें। हें काडल्या उपरांत मागीर कापां करा, या तुमी लांबा एक कातरचें जाल्यार कातरयेत। 250 ग्राम्स जिवी हळद काडून गेल्या। ही जिवी हळद तुमी ताची कात काडून बारीक बारीक कुडके करयेत, या रावंड रावंड हांवें केल्ले बरी करयेत। मागीर ताका इल्लें आलें, हें 250 ग्राम्स काडून गेल्यार तुमी अरावंड 150 ग्राम्स आलें काडून घेया। आल्याची कात काडून मागीर तें बारीक करून शिंदयेत, या तुमी रिंग्स करून अशें रावंड कातरयेत। ताका 3 लिंबे आमसाणेक 3 लिंबे काडून गेल्यात आनी तिखसाणेक हांवें एक 15 ते 18 तरणी मिरसांगो काडून गेल्यात। ताच्या आळ्यानाक आमी पिठो करून घालचें। त्या पिठ्याक हांवें 3 टेबल स्पुनां बडीसेप काडून गेल्या। ही वताक बरी सुकोवन आनी परत दवरला हांवें। 2 टीस्पुनां चिल्ली पावडर, 1 टीस्पून मेथी, मीठ रुची प्रकार काडून घेवचें, 1 टीस्पून मिरयां, 2 टीस्पून जिरें, 2 टीस्पून ससावो। हें 1 टीस्पून ससावो आमकां पोण्णाक जाय पडटा, अर्दें टीस्पून हिंग हें पोण्णाक जाय पडटा, 1/3 कप आमकां शिरको जायचे पडटा वो आमसाणेक, आनी एक कालदें कप आमकां सासवाचें तेल या मस्टर्ड ऑयल जायचें पडटा। एक बनालें ऊन करून ताका घालूंक आसो वो मसालो आमी घालया, तिक्केशें फ्राय करया, ताची जीवसाण इल्ली काडया। बडीसेप घालता हांव, मेथी, जिरें, मिरयां, असो आतां परमळ्योंक सुरू जाताना ताका आमी इल्लें सासांव घालया, कित्याक सासांव विग्गी फुडटा नासल्यार देखून तिका मागीर घालचें। आनी ताच्या उठ्ठकूच आमी तिक्केशें फ्राय करया। मस्त भाजूंक ना, आल्टार भाजीचें। आतां परमळ बरो येता, उजो बंद करया, तिक्के निवोंक सोडया, मागीर हे अर्कनशें आमी तिक्केशें पावडर करया। हांगा पिठो केलो हांवें, तिक्केशें अर्कनशें असो पिठो करीचे तुमी। आतां आमी लोणचें करूंक सुरू करया। इल्लेशें सासवाचें तेल घालचें, हांवें कालदें कप सासवाचें तेल काडून गेलां। हें आतां बरें करून ऊन जायचें, तसो दुरो येता म्हणसर, कित्याक म्हळ्यार ताची जीवसाण ती सुटूंक आसा सासवाची। त्या आतां ह्या तेलाक थंय पळयल्यार दुरो येता पळय, स्मोक येता, त्या वेळा आमी तें बंद करीचें आनी तिक्केशें निवोंक सोडीचें। मागीर तें निवल्या उपरांत ताका आमी सासांव आनी हिंगांत पोण्ण दिवचें। आतां तिक्केशें 1-2 मिनटां निवोंक सोडया।
2 मिनटां उपरांत ताका 1 टीस्पून सासांव घालचें. सासांव तांदूळ तूं पुट्टा पळया. तें सासांव पुटोन येताना ताका इल्लोसो हिंगाचो पिठो घालचो. दवरली हळद, जिवी हळद ताका घालची. उजो बंद करीचे. उजो आसून उजो आनी कातरून दवरले आलें ताका घालचें. त्यात तेलांत तिके बोरसोवचें. ह्या तेलांत बरें बोरसाल्या उपरांत उजो तितकेशें ऑन करया आमी आनी एक 2-3 मिनटां खातीर तितकेशें उन करया. आतां एक 3 मिनटां आमी ह्या तेलांत हें आलें आनी हळद शिजयली. ताच्या उपरांत उजो बंद करचो आनी ताका मसाला आनी उरिल्ल्यो वस्तू आमी घालच्यो. रुचीक जाय पुरतें मीठ, दोन टीस्पुनां मिरसांगेचो पिठो आनी आमी अर्कंद वांटून दवरिल्लो पिठो. वन थर्ड कप शिरको, पंदरा तरणी मिरसांगो, आमसणेक 3 लिंबे. आतां बरें करून बरशिया. जिव्या हळदीचें लोणचें रेडी जालां. पूण 1 हप्तो सोडून न्हू तुमी तें खायचें. निवल्या उपरांत ग्लासाच्या बॉटलांत भरून दवरिचें. फ्रिजांत ही दवरयेत पूण तुमी यूज करूंक मात्र 1 हप्तो म्हणी जायचें पडटा. जिव्या हळदीचें लोणचें जिवाक बारी बरें. हें एंटीसेप्टीक, एंटी इन्फ्लमेटरी. हें ग्लासाच्या बोतलींत तुमी भरून दवरा आनी 1 हप्त्या उपरांत तुमी यूज करा. ताच्या पयलें तें ताका सामा ओडाना. देखून 1 हप्त्या उपरांत यूज केल्यार बारी एक रूच जाता. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. तुमच्या इश्टमंत्रां कडेन आनी तुमच्या कुटुंबादारां कडेन ही रेसिपी तुमी शेअर करा. आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया. तवळ मसर, टेक केअर, बाय बाय.